नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हो उलो जे गोंय उरलां ते वाठोवपा खातीर आनी खास करून हो उलो फोंडेकारा खातीर आमचो आदलो चीफ जस्टीस फर्दिनबाब रिबेलो एक जाणटो मनीस गोंयकारा खातीर आपले सगळे काम धाम सगळे कुशीक दवरून कायदेशीर लढाई घेवन गोंय उरलेले साल्वार करपा खातीर भायर सरला. ताका आमी साथ दिवपाक जाय. इनाफ इज इनाफ. जालें तें जालें, खूब जालें. तुमच्या हातीन गोंय दिलें, तुमी काबार केले, पूण आतां ते थांबयात. इनाफ इज इनाफ हे म्हणपाची पाळी गोंयकारांचेर कित्याक येली? कारण आमचे 39A अंडर कितले जे जागे आशिल्ले ते कन्वर्ट करून अक्षरशः गोंय काबार केले. कॅसिनो हाडून आमची लायफ, आमची कल्चर आसा ते सोंपयले आनी आमकां गोंयकारांक गोंयकार म्हणून जगपाचो जो अधिकार आशिल्लो तो काबार केला. पूण जे उरलां ते साल्वार करपा खातीर इनाफ इज इनाफ हो बॅनर घेवन फर्दिनबाब रिबेलो भायर सरला आनी ताका यूथ जाणटे नेणटे सगळे एकी कडेन येत आसा. ताज्यो मिटिंगो खूब कडेन जाल्यो आनी ताजी एक म्हत्वाची मिटींग माड्डोळा म्हणजे फोंडेकारा खातीर, फोंडेच्या आजूबाजूच्या सगळ्या लोकां खातीर एक ऑर्गनायज केले मिटींग माड्डोळच्या ग्राउंडाचेर येता त्या 12 तारखेक बरोबर 5 वरांचेर. आमी गोंयकारांनी गोंयकारपण सांबाळलें. आमी फोंडेकारांनी आमचे गांव सांबाळ्ळे. म्हणून म्हाका सांगपाक एक खंत दिसता. हांव वळवय रावतां. 4 दीस पयलीं एक आमकां मेसेज मेळ्ळी की आमच्या कुशीचो जो गांव आशिल्लो तो कंप्लीट गांव विकला आनी ताजेर कितलेशेच शेकड्यांनी फ्लॅट्स येता. म्हणजे गांव आशिल्लो तो कोणाक विचारीत आसतना, पंचायतीक विचारीत आसतना फक्त पयशाच्या कुस्तार आमचो गांवूच काबार जातलो. गांव काबार जाल्यार आमी गांवचे लोक वतले खंय? कॅरिंग कॅपॅसिटी आमच्या गांवाची इतल्या लोकांची आसा काय ना हें सगळें आतां विचारपाचो वेळ आयला. आयज वेळ वळवयकारांचेर आयला, फाल्यां तो तुमचेर येवपाक शकता. आमकां कित्याक पडला हें जर वगी रावत इतलीं वर्सां आमी तेंच केलें म्हूण आमच्या गोंयकाराचेर भायर सरपाची फर्दिनबाब रिबेलो चीफ जस्टीस माननीय फर्दिनबाब रिबेलो हांकां उठचें पडलें आनी सांगचें पडलें आतां इनाफ इज इनाफ. गोंय पेटलां, गोंय उठलां. आमकां फोंडेकारांची पाळी आसा, आमकां उठपाची. कारण कितलेशेच आमी गांव पळयल्या जंय भायले लोक येता आनी प्रॉस्टिट्यूशन इतलें वाडलां. आमचे जे गोंयकार आशिल्ले तांचे आवयो, तांच्यो भयणी तांकां लोक विचारपाक लागले. थंय प्रॉस्टिट्यूशनाक लागून तांची नांवां बदनाम जावपाक लागल्या. ही पाळी आमच्या गांवांचेर येवची न्ही. आमच्या फोंडेकार आनी नितळ शांत आसा आनी आमचो हो वाठार आसा पळय कुळागरांनी शेतांनी नटलेलो तो काबार जावपाक जायना. जाल्यार होच वेळ आसा, ही निमणी वेळ आसा. इनाफ इज इनाफ. खंयची पार्टी जावं जे तुमी आमचेर लादयलां ते तुमकां सांगपाची आयज वेळ आसा. म्हणून आमकां जमपाक जाय. येता त्या 12 तारखेक बरोबर 5 वरांचेर माड्डोळच्या ग्राउंडार आमी सगळे फोंडेकार जाणटे नेणटे खासा करून तरणाटे आमी एकठांय येवया आनी साथ दिवया फर्दिनबाब रिबेलोक हांकां जस्टीस माननीय फर्दिनबाब हाका आमी ताजे हात घट करुया आनी गोंय साल्वार करुया. आमच्या खातीर, आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर. आमी भुरग्यांक जन्माक घातल्या खरी, पूण आमच्या भुरग्यांक जर गोंयकार म्हणून मनीस म्हणून जगपाक जाय जाल्यार होच वेळ आसा. इनाफ इज इनाफ म्हणून सांगपाचो. सो 12 तारखेक आमी मेळुया माड्डोळच्या ग्राउंडार बरोबर 5 वरांचेर सगळ्या फोंडेकारांक अशी खुशीच्या मायेमोगाचे आपोवणें.